चार आण्याची सुपारी बीजेपी सरकार भिकारी, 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 चार आण्याची सुपारी बीजेपी सरकार भिकारी. फटी गया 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 फटी गया. तुझे बाप बिल आमका चार आण्याची सुपारी बीजेपी सरकार भिकारी, अरे चार आण्याची सुपारी बीजेपी सरकार भिकारी, अरे चार आण्याची सुपारी बीजेपी सरकार भिकारी, चार आण्याची सुपारी बीजेपी सरकार भिकारी. फटी गया फटी गया फटी गया फटी गया फटी गया फटी गया, अरे फटी गया फटी गया फटी गया. चार आण्याची सुपारी बीजेपी सरकार भिकारी, चार आण्याची सुपारी बीजेपी सरकार भिकारी, चार आण्याची सुपारी बीजेपी सरकार भिकारी. मुर्दाबाद मुर्दाबाद बीजेपी सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद बीजेपी सरकार मुर्दाबाद. सगळ्यांनी सांगिल्लें आहा की दर वाड जी जाली पावर टॅरिफ जी वाडल्या पळय ताजे प्रोटेस्टान एक टोकन प्रोटेस्ट म्हणून आमी हांगा हे बिलांक उजो लावन आमी निशेध केल्ले आहा हे दर वाडीचे. आतां दर वाड अशे टायमार तांणी केल्या जेन्ना GST बचत उत्सव सोंपता थंय आहा, मार्केटान भोंवून आमदार येता थंय आहा घरान, ह्या सायडीन ही दर वाड जाता. म्हळ्यार सरकार कितलो डायरेक्शनलेस बॅरींग कशें लूज जाला पळय सरकाराचें तें क्लियर कट कळटा. सगळ्यांनी तुमकां सांगिल्लें तातूंत एक सिद्ध जाता की सरकाराच्यो स्किमी म्हणटा त्यो गोंयकाराचे पाकीट मारपाच्यो स्किमी. GPS बी म्हणून कशें आसता पाकीट मार स्किमी, सर्वसामान्य गोंयकाराचे कशें पाकीट मार हेंच सरकार करता. आज सुदीन ढवळीकर म्हणटा हे सगळे पाकीट मार स्कीम आमची आसून पसून गोंयांत आमी पावर टॅरिफ सगळ्यांत कमी दितात देशा परस अशें तो एक जस्टिफाय करता. पळय गोंयांतल्यान कोळसो जो व्हरता तातूंत गोंयकारांचो पुलमांव जो काबार जाता तातूंत देशा खातीर जो गोंयकार आपलो पुलमांव उडयता त्या गोंयकाराक कितें फायदो जाता अशें धरया की सुदीन सांगता तें सारकें म्हणून. जाल्यार म्हजो ताका प्रती एक कावंटर क्वेश्चन की गोंयांत जो मनीस कॉस्ट घेता वॉट इज द फिजिकल कॉस्ट द मेडिकल कॉस्ट ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ कोल बिकॉज दीस इज ऑल थर्मल एनर्जी. हे कोळसो लासून इलेक्ट्रिसिटी जाल्यार ताजो दर वाड केल्लो आहा. तो कोळसो आमचे गोंयच्यान वाडतात पळय, सो गोंयाक कितें फायदो जालो. हे सरकाराक म्हाका दिसता सरकारा कडेन कसलीच उत्तर ना आनी ताचे खातीर लोकांनी सगळ्यांनी डिसायड केल्लें आहा की 27 ह्या सरकाराक पाकीट मार सरकाराक घरा धाडचें. आतां पाकीट मार सरकाराक घरा धाडपा खातीर सगळ्यांनी एक जावचें अशें एक गोंयांत पब्लीक सेंटिमेंट आसा. हो पब्लीक सेंटिमेंट आसतनाच खूब पक्ष हांगा अशे येतात ते म्हणटा की आमी 40 सीट घडटले, आमी कितें सरकार घडयतले आनीक ओपोजिशनाकूच टार्गेट करतात. ओपोजिशनाक टार्गेट करून सरकाराचेर एटॅक कसो जाता. सरकाराक जाय तें तुमी करतात आनी सरकाराक जाय तें करपी जर अशे व्हडले फुडारी देशांतले व्हडले फुडारी म्हणजे दुसरे राज्यांतले आदले मुखेलमंत्री ते जर येवन असले उलोवंक लागले जाल्यार म्हाका दिसता सुसंस्कृत गोंयकाराक कितें कळपाचें आहा तें कळ्ळां. सगळें कळिल्लें आहा की BJP कशीच परती जिखून येवंक शकना आनी ताजे खातीर तांकां वोट फोडपा खातीर लोक जाय पडले. आनी आज गोंयांत क्लियर जाल्ले आहा
जो मनीस येता तो दर वाडाचेर उलयना, तो उलयता कित्याचेर की काँग्रेस आनी BJP एक आहा म्हणून. तर हे कितें काँग्रेस खंय आयली आजून, दर वाड केल्या BJP, एटॅक जावंक जाय BJPचेर. तर हांव मागता गोंयकारां कडेन की ही दर वाड जी जाल्या, सगळे आमदार जे तुमचे म्हऱ्यान आयल्या बाजारांत आनी सांगला की GSTचो बचत उत्सव आमी मनोवया म्हणून, तांकां प्रश्न करा की बाबा आमी जो कोळसो खातात सदांच ताका कॉस्ट कितें आहा आनी ताजे खातीर आमकां डिस्कावंट कितें आहा, हें उत्तर दिवपाचें. सादी भाशा ही, पूण अशें आसूंक जाय. हाजे पयलीं YS राजशेखर रेड्डी म्हणून आशिल्लो, ताणें जेन्ना रिलायन्सान प्रायसींग केलें पेट्रोलाचें, हांवें म्हणलें आंध्राचे सायडीन पेट्रोल येता, सो आंध्रा खातीर रेट दुसरी आसपाक जाय. सो अशें हाचे पयलीं हिस्टॉरिकल प्रेसिडन्सीज आहात देशांत की म्हजे राज्यांतल्यान रॉ मटेरियल आनी रिसोर्स जर ट्रान्सपोर्ट जाता, आमकां जर त्रास पडटा ताजे खातीर, जाल्यार आमकां ताजेर डिस्कावंट मेळूंक जाय. गोंयाक कितें डिस्कावंट दिता, कितें केल्लें आहा? आनी डबल इंजीन सरकार म्हणटा, डबल इंजिनाचो फायदो कितें जालो? म्हाका दिसता गोंयचे जनतेक कळून चिंतला की हो सरकारान निवडूंक जायना. हें एक्सपायरी डेटीचेर आशिल्लो सरकार हो, इट इज आउटलिव्ड इट्स शेल्फ लायफ, आनी ताजे खातीर सरकाराक घरां धाडूंक जाय. कोणूय मदीं येवं मतां फोडपाक, लोकांक जें कितें कळूंक जाय तें कळिल्लें आहा. आनी चड करून गोंयांत जे कितें इश्यूज आहा हे वोकल फॉर लोकल जावपाची गरज आहा. भायर येवन भलतेच खंयचे नॅरेटीव घाले म्हणून जायना. हांगा इश्यू दरवाड आसा. गोंयांत सगळ्यांत सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट आहा. प्रायस रायज इतली वाडल्या, तातूंत तुमी ही दरवाड करतात जाल्यार कितें करतात? गोंयांत गोंयकारांक तूं बुडयता, हें क्लियर कट सिद्ध जाल्लें आहा. आनी हाचे खातीर सरकाराची जे विकृती आहा ती आमी निशेध करतात आनी गोंयकारां कडेन मागतात की आमदारांक प्रश्न करा की तुमी जे बचत उत्सव मनोवया म्हणटाले त्या सोंपतनाच तुमी ही दरवाड कशी केली काय म्हणून. आनी ही दरवाड पसून कशी जाल्या, आमच्या सरकारान आनी मागिल्ली, ते 4% आमच्या सरकारान ताजे वयर मागिल्ली. सो आमचो सरकार आमची पाकिटां कशी मारूंक सोदता, आमचो पाकीटमार सरकार हो कसो गोंयकारांचे पाकीट मारून भोंवता हें सिद्ध जाल्लें आहा. सांगतलो खंयच्यान तरी ती लायन हाडपा जाय, ती हाडली जाल्यार कमी जाता आशिल्ली आनी कितें करपा जाय आशिल्लें म्हणून कितें तरी हें दीत रावता. आतां सुदिनाली चूक ना, सुदिना कित्याक रमीतल्या जोकरा भशेन पर्रीकारान एक फावट म्हणिल्लो रमीतलो जोकर, की ती खंयची लागलो की तो रमीचो जोकर लागता, तशी ह्या परिस्थिती आहा की ताका एक कमी पडलो की जोकराक लायलो सिक्वेन्स केलो, तशें तेगेली हें उरता. आनी हें हांवें म्हणना, हें पर्रीकारान म्हणिल्लें ताका खबर आहा. सो अशी परिस्थितीक तो केन्ना सांगना की बाबा वीज तो सामान्य मनशाच म्हणटा, तागे पक्ष सामान्य मनशाचो, तागे पक्ष एक तेंपार सामान्य मनशा आशिल्लो. आज सामान्य मनशा उरून अशें दिसता म्हाका. त्या सामान्य मनशा जर उरता आशिल्लो तर तो सांगता आशिल्लो की बाबा ही दरवाड जावपा जायना, बारीक समाजाचो त्रास जाता आनी आपूण बारीक समाजाचें प्रतिनिधित्व करता. पूण तेन्ना तो आतां कितें जाला, कशें पयलींच्या जापाक कशें जातालें की राजाचें मांडलिकत्व म्हण तें स्विकारतालें. मांडलिकत्व म्हणटा अनेक जाणांक खबर उरतलें की राजा आयलो की राजो सांगतालो की हें कर आनी आपल्याक म्हयन्या इतले मेळटले तूं आपल्या शरण वर. सद्याक सुदीनबाब आमगेलो त्या BJPक शरण गेल्लो आनी तो मांडलिकत्व स्विकारना, तागेली स्वतंत्र हें विचारसरणी गेली आनी हें करपाचें ना. दुसरें आतां GST उत्सव करतात. खरें म्हणजे म्हाका दिशिल्लें की आज आमचो आमदार मडगांवचो मंत्री तो BJPर घेवन सांगता आशिल्लो की 4% वाडला, 4% वाडला. काल तो देंवला आमकां सांगताली. सो ताणें दुकानांनी भोंवून सांगपाचें 4% वाडयला 4% वाडयला. होय जर केल्लें तर तांकां वालोर दिवपा जातालो. आतां GST उत्सव मनोवपाचो खरें म्हणजे तांकां खंयचोच अधिकारच नाशिल्लो. तो उत्सवच न्ही. तुमी वाडयतात, तुमी लुटतात आनी थोडे तेंपानी ते कमी करता आनी सांगता उत्सव म्हणून. त्या उत्सवाक सुद्दां आनीक सांगता, त्या उत्सवाक काल हांव पळयतालो की जो पेपर आहा पेपर, त्या पेपरा वयलो टॅक्स वाडयला आनी बुका वयली टॅक्स कमी केला. ते दिता पळय एक खंयची एडवर्टायज दिल्ल्या दिता की स्टेशनरी वयले रेट देंवयलो म्हणून बुकाचो. आतां स्टेशनरी वयल्या बुकाचो GST जर देंवयला तर जो पेज भितर घालता ताजो वाडून बूक कसो वाडटलो, म्हणजे बेजीक रेट वाडटलो. म्हणजे सगळ्याचे बेजीक रेट वाडटले. GST देंवयला GST घेवन तुमी इतले वर्सां लुटले. आतां म्हाजे कोतान कित्याक आमचो गृहमंत्री गोंयांक आयिल्लो आहा. आतां तो गृहमंत्री कित्याक आयला, तो गोंयकारांक बरी करपा आयला अशें दिसता म्हाका दिसना. तो आयला की आढाव घेवपाक की तुमचे कडच्यान कितले सेंट्रलाक आमचे कडेन येतले. आमकां बिहाराच्या इलेक्शनाक गरज आहा. तुमी लोकांक लुटून आमचे कडेन कशे फंड तयार जातलो हाजेर, कित्याक आमकां तांगे बरी. आनी म्हणल्यार यशमा बायन म्हणलें की गरिबाची पार्टी, म्हणून गरिबाची पार्टी न्ही,
गरिबाची पार्टी जाल्यार ही व्हडली पॉश ऑफिस घालनाशिल्ले, ती पयशेकारांचीच पार्टी. गरिबांक फक्त वापरून घेतात. दुसरें कशें आहा, म्हणून आमी एकठांय जाल्ले आसा. आयज आमचे एक पळोवपाक गेले जाल्यार आसमा बायेन सांगले ते भाशेन एक बायल जी घर चलयता तेकाच खबर आसा की एक तांकां जे घरदार चलोवपाक आपल्या पोटाक आपल्या भुरग्यांक थोडी करून ही बील फारीक करपाक पडटा. आनी आयज सरकार तांकां 1,500 दीत म्हणून सांगून हावज वायफ दीत म्हणून सांगून तांकां पिळटा आनी हे गरीब लोकांची हाय घेता. सो आमी हेजेर निश्चित करतात आनी आमी मागता सरकारा कडेन हें जे तुमी परतून परतून टॅरिफ वाडयता ते तुमकां 2027 हे आमचे हावजवाचे घरांत घर चलोवपी जे बायल आसा ते तुमकां दाखयतले आनी तुमचो जागो तुमकां 2027 आमी दाखयतली. प्रत्येक टायमार तुमी BJP एक एक स्कीम काडटात आनी स्कीम आसा हें आसा तें आसा म्हणून उलयतात. आयजू आमी पळयता तेंचो युनियन मिनिस्टर जेन्ना येयला तेंच्यांनी लोकांक सांगलां तुमी तर मिटिंगेक येयना जाल्यार तुमचे हावज वायफ बंद जातली स्कीम. मागीर सांगलां म्हजें घर म्हणून स्किमे फॉर्म दितली म्हणून. हो अमित शाह म्हजें घर इतली फॉर्म घेवन येयलो सो दिसता म्हाका. सो तांकां लोक एकठांय करपा जाय म्हूण तेंची मिटिंगेक कोणूच लोक येवपाक सोदना आनी देखून ते लोकांक आशा दाखयतात आनी असली आशा दाखयतात बायलां बाबड्या तांकां घर दितली आनी फॉर्म दितली आनी ती बाबडी भितात आपल्या 1,500 जावचें ना. कित्याक हे सरकाराचेर गॅरंटी ना. आयज काल कोणाकूच गॅरंटी ना. हो सरकार म्हणटे कितेंय करपाक शकता गरीब मनशां आनी मारून चिड्डून माडोवपाक शकता हो सरकार. देखून आमी हेजेर निश्चित करतात आनी आमी मागता हे सरकारान जाता तितली बेगीन हेजेर सारकी मुखार सरचें आनी सारकी परतून करून दिवचें. सरकार गरीब लोकांक आनी बारीक मनशाक बारीक लोकांक फटोवपाकूच उरलेली आसा. व्हडले व्हडले स्किम्यो व्हडले व्हडले दाखोवपा खातीर पोस्टरां करून लोकांक पिशान काडपाक आयला. बारीक लोक जे कोणाक लायटीची बील किंवा सिलिंडर हे जे बारीक बेजीक जे नीड्स आसता बायलांचे स्पेशली घराचे एक बायल घर चलयतना एक लायटी बील जे भरपाचे ताजे मंथली खर्च एक्सपेन्स जो ताका भोव दिता ते एक्सपेन्सांतल्यान तेजे हे बील काडून जे भरता ते आपल्या पोटाक मारून तांकां हे 4% जे हायक केला टॅरिफ तातूंत हे पोटाक मारून तांकां बील भरचें पडटलें. हेच गरिबाचो सरकार, होच गरिबाचो सरकार. म्हजो प्रश्न आसा सरकाराक जे तुमी म्हणटा हो सरकार बारीक लोकां खातीर सामान्य मनशां खातीर तर होच सरकार बारीक लोकां खातीर बारीक लोकांचें हेच चिंतला की तेंच्यांनी आपल्या पोटाक मारून इतली हायक जे वाड केला तुमी टॅरिफ जे आतां 4% तुमी वाडयला हे तुमी आनी कितल्याच वर्सान वाडयत आसा तुमी. हे म्हयन्याक जर 6,000 7,000 5,000 जर बील भरपाक गेले जाल्यार लोक खातले कितें. हे खरेंच म्हणल्यार BJP सरकारान आपले खरें रूप दाखोवन दिल्लें आसा लोकांक समज येवपाक सारकें आसा आनी लोकांनीय चिंतपा जाय की असल्या सरकाराक आमी पोत्तून निवडून हाडून आमकां हे सरकार कितें दिता. तर हे जे आमी आयज सगळीं जमा जाला हे सरकाराचे जे हे जे वाडयला टॅरिफ हायक जे 4% केला ताजो आमी निशेध करता आनी स्पेशली जे आमी बायलां आसा हाजो आमकां खुबूच इफेक्ट जाता. हे जे बील वाडयला खरें म्हणल्यार बायलांक हाजो व्हडलो इफेक्ट जाता कित्याक बायल आसता ते घर चलोवपाची जिम्मेदारी बायलांचेर आसता आनी दादले जोडटा पण जे हाडून दिता ताजेन बायलांक आपलें घर चलोवपाचें आसता. आनी इतली जर बील वाडयले जाल्यार व्हडले व्हडले स्किम्यो काडून लोकांक फटोवन आनी हे म्हणल्यार हांगाच्यान दिता आनी तुमी हांगाच्यान व्हरता सकयल्यान लोकांच्या बोल्सांतल्यान पयशे काडून घेता अशें हे जाल्लें आसा आनी हे आमी सगळे आयज निशेध करता हेजे.